हाय माय यूट्यूब फॅमिली, गुड मॉर्निंग. कशें हाय सगळीं? सो आज न्हू बेबीक रेसिपी आनी दोदोल रेसिपी शेअर करता. दोन रेसिपी कंबायन करता. एक्चुअली सिंगल विडियो करपा जाय आसलेले, म्हळ्यार जायना. म्हाका दिसता लेट जातले, क्रिसमस येतलो तेदो म्हळ्यार. सो टायमूय ना, कांय ना, तेका लागून हांव दोन रेसिपी घालता. आमगे एशें कोन्न कोत्ताय आमी पयलींसून. ओके, सो तुमगे कितें जायत जावन एक एक भाशेन कोत्ताय. सो कोणाकूय हें कोन्नाकाय. आपल्यागे रेसिपी आहा. तुवें म्हाका आमगे रेसिपी मागलोली, आमगे रेसिपी शेअर कोत्ताय. ओके, सो तुमगोडे लायक जातली, नोदां लायक जावपा ना गोडे. इट्स योर कंप्लीटली योर चॉयस, नो फोर्सिंग फॉर एनीबडी. बेबीक करपा 2 नाल्ल सोय घेयल्या. हितून नटमेग एकू जाय. ओके, हें एकू आमी काडटली. हेच्या आतां रोस काडपाचो. सो नटमेगा न्हू थोडोसो पावडर कोत्ता. ओके, आख्खो होल नटमेग नाका, थोडोसो. सो एक 2 डझन तांती. ओके, हेंची एक येलो योक हा तो जायो. एक व्हाईट आनी येलो ते सेपरेट करपाचे. मैदा. ओके, आनी कितले आता साखर जायी 1.5. मागीर तुका जाय जाल्यार हांव आनी एक्स्ट्रा इल्लीशी उडयता. आमकां मातशें गोड जाय जाल्यार 1 कप. आनी रायसा येतली हांव 1.5 फ्लावर 1.5. आनी हांव आनी इल्लीशी एक्स्ट्रा उडयता. आमकां भुरगीं गोडो सोंपताय मागीर जायना जाल्यार. आनी एक 1/4 एश उडयल्या. सो 1 3/4. हांव नको, लोकांगे तेज्या बरें जाता. आमगे हे 1.5 कप मैदा, 1.5 कप वो 2 नाल्लांचो रोस. कळ्ळें? 2 पाट काडलो हलो. ही 24 2 डझन तांती. 2 डझन. आनी ये नटमेगा येदोसो आनी एलायची पिठो. आनी शुगर पीठ 1.5. आनी शुगर 1.5. आनी प्लस क्वार्टर एक्स्ट्रा घायला कितें 1 3/4. कितें आमी मातशें स्वीट जाय भुरग्यांक, तेका लागून. नाजाल्यार आमी 1.5 घालताय. प्रोसिजर कितें, हें बरें मिक्स करप. हें कितें कोत्ता हांव, हें शॉर्टकट कोत्ता. हें काडटा मिक्सराक घालता, तें एक बारारी कोत्ता सगलें. तें आनी घेवन बसना. सो बेटर लायक एशें कोन्न करप. बरें तुका accesar quello. Poate mișcăra mai.
हो आतां लम्स जावपा जायना एमचे एश करून मदें मदें गुडी येवपा जायनाय कळ्ळें तुका हें आतां 2 पाट मिक्सरा मारपाचें कवलो जायला हें मागीर चोया चय हें आतां जालें कळ्ळें तुका तें टेस्ट कराय ता वचय हो नाटमेगांनी हो नाटमेगांनी इलायची पावडर गुड नाईट आनी हें सदां स्टिला हितून घालपाक जाय स्टिला हितून तें करून हय तें तशें करून जाता तें मागीर मुडून काडपाचें हय क्रिस्टली तशें करून हें कोत्ताय मागीर परतून जायताय आमी एशें करून कोत्ताय तेच कलर व्हायट आनी हेच कलर ब्रावन आनी हेच्या डार्क तो हे स्क्रॅम्बल पोतून ते कायलींग घालून आनी देखून काळी करूंक जाता तुका जाय जाल्यार ते साडीन घालपाचें आनी हें करपाचें आमगे माशेन आनी कलर घालता ग्रीन येल्लो पिंक कलर घालता आनी फोसाचे बी कोताली ते आमकां कोणा मागीर हें पळय हें तूप घालपाक जाय बरें कित्याक तें फोंदा लागना जावपाक पळय हें अशें करून बरें करपा जाय वन फ्लॅट आनी घेयलो नायसो आनी घेयलो
बटरा हो एक लेयर घालता हा. तर तशें रोखपा जायना. आतां घाता आसतना पातळ घालपाचें कित्याक वोडे आसलो न्हू हांडी तेका लागून हांवें तशें करून घातलें. आपूण घातो तेका दामपा बीन नाका. ना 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 तूप घालपाचें अशें अशें करून तूप घाल. लेयर पातळ घाल. सो आतां थर्ड लेयर घायला आमी. ओके, सो 1 बाय 1 घालपीत वचपाचें आनी सोण्णां मातशें इनक्रीज करपाचें. आमी सकयल कंपाउंड आयलें करपाक आनी तूप घालपाचें 1 स्पून अशें आनी मागीर तो लेयर घालपाचो. आतां आमी ब्रावन लेयर घायला आनी हो जाल म्हणटरी मागीर व्हायट लेयर घालतलें. अशें करून करीत वचपाचें. दोळे मातशें वयताय सोण्णां बरें. ती तांबडी जाली. सो व्हायट लेयर कंप्लीट जालो करून आनी ब्रावन लेयर उरला तो लास्ट घालतलें. ओके, आनी मागीर जालें रेडी. सो फायनल लेयर घायला हें किमो झापाय लागलें जालें आनी मातशें तें जालें म्हणटरी मागीर वतो आमी वयर आनी मागीर न्हांवोन बीन डिनर बीन करून दोदोल करपा जाय. आतां दोदोला प्रिपेरेशन करपा जाय. आनी एक सांगता तुमकां आमी न्हू केन्ना ओवना बीन ट्राय केलें ना बेबीकू. सो ओवना कोत जाल्यार न्हू फर्स्ट लेयर आहा तो 15 मिनिट्स दवरपाचो आनी मागीर दुसरी लेयर आहाय ते 10 मिनिट्सान काडपाचें. हांवें म्हगे फ्रेंडाको विचारलेलें. सो तेणें म्हाका तें तेशें कोन्न ओवना कोत्ता. सो तेणें म्हाका तेशें कोन्न सांगलेलें ओवना कोत जाल्यार. सो आमी सोदां केलें जाल्यार एशें करून कोत्ताय वयल्यान सोण्ण बीन घालून आनीक गोडे जाण डिफरंट भाजीन कोत्ताय आसतलीं. सो ही आमगे सिंपल रेसिपी आमी पयलींसान हीच करून येयलें चायल्डहुडा मामा तशें करून कोत्तालीं. तें आमी आतां वयर हाडलां काडून. आतां तें पोत्ती मारपा जाय. टेस्ट जाताय. आनी चोय थिंग वयल्यान म्हाका म्हळ्यार कांय जालें ना. टेस्ट करता चलता. बरें जालां. हें अपर लेयर न्हू मातशें म्हाका कोरपोलो दिसलें पयलें पूण हांड्याचो जाल्यार क्लीन आसलेली हांडी आनी टेस्ट देखून केलो न्हू आतां थंय कोरपोलो बी माना. सो आय थिंक तो कलर कितें तरी डार्क येयलोलो तेका लागून. ओके, स्वीट बीन सारकें हा आनी बरें हा. ट्राय करूया आनी म्हाका सांगाय हा केशें जालें तें मागीर.
ते 4 नाल्ल टाकले ते आता दोदला रोस ही दोदोल रेसिपी ते गे मामागे रेसिपी ती म्हणजे आज म्हाका ड्युटी पडो आहा सो हांव रोस काडटा. हे राईस फ्लावर 1 कप आणि इल्लेशे सॉल्ट घालता बेस्ट जाय जाल्यार मागीर आनी घाले. सो ही आत न्हू दाटे रोस हांवें पयलीं सेपरेट काडला आणि हे पातळ हांवें 2 पाटी परत काडला. हा आता सेकंड बॅच करता सेम प्रोसेस दाट सेपरेट आणि पातळ सेपरेट. ओके रोस हे करा. हे 1/2 किलो गोड हे 1/2 किलो माडांचे आणि हे 1/2 किलो म्हणजे हांव हे थोडेशें घातलें हे 1/2 किलो. ओके पण 1 कपाक ते म्हाका हितून नाका सो हांव 1-2 बेश्टे मोठा आहा जाल्यार एक काडे हांव जाय जाल्यार मागीर तुगे टेस्ट फिरमाणी सो हांव बेश्टे दवरता पयलीं केश जाता चोयता नाजाल्यार तेय घातले. रोसा बरें करून फिरोयन ते मागीर परतून गाळप उशे गोड दाखयता कितलो ते उशे गोड चड नाका म्हाका ते चड माडांचे. बेस इल्लीशी ते इने सकल चड जायना हिंग म्हळ्यार घालता घालता. सो तितू हेलचे पावडर आणि हो दाटे रोस सेपरेट काडून तो घायला आणि ती 2 कुडकी तेन दवरलो गोडाचे तेय बीन आज मिक्स करता तितू. हा आणि ते मागीर स्टर करीत रावपाचें. हाय गायज सो आमचे तेल मामान मातशें ब्रेक केला आणि हांव तें चाळून येयला मातशें दोतोल जाय तेल तें. ओके हें उसोट हांवें अशें करून हँड टावल बांदिला सो ओव्हना ते घालपा ते ग्लव्स बी आसताय न्हू ते बी हँड ग्लव्स बी आसताय जाल्यार ते देखून हें करूं जाता. आणि तितू रेशो न्हू थोडो आमी कॅज्यू नट्स घायले चॉप केलेले इलायची पावडर थोडी घायला अकॉर्डिंग टू युअर टेस्ट तूं कॉटन इलायची पावडर तितू जायतो बी. आणि गोड मोठो माडा गोड आमी 1/2 किलो माडा गोड घेयलोले आणि 1/2 किलो उशे गोड घेयलो. सो चायल्डहूड न्हू आमगे ग्रॅनी बीन आमी चोंद्र्याचे करताली रानीचे दोतोल दोश मागीर आतां गॅसीचे करताय हेजे रानीर करूं मेळना न्हू तेका लागून. आनी चोंद्र्याचे मातशें बरें जाता डिस्टन्स आसता आनी ते चाळपाचें मातशें व्हडलें आसत न्हू फकत मातशें रानी धुंवर मातशें वयता आणि ते फकत हिंगा पासेच जाय आनी कांय ना दोदला सामकी इजी सिंपल. पूण एक हांव दोदोल खायना म्हाका लायकना दोदोल हांव टेस्ट देखून ना दोदोल हांव पयलेंचो लायकना दोदोल एक सारकी लायकची. मिक्स कोत्ता न्हू ते सायडी लागता न्हू ते एक स्पुनान नायफान अशें करून काडीत हें करपाचें. ओके सो ते आसलें तूं घालपाचें
फूल प्लीज ते उसळटा तेका लागून. जायत येयला ऑलमोस्ट आनी एक 10 मिनिट्सान अशें काडटली. ओके जायत येयलें ऑलमोस्ट जायत येयलां सारकें. 1 hour जाय तेका सारकी 1 hour जाय करपाक.